like, subscribe, and get notified. There was panic at Kumkolim as thick smoke and fire were seen outside the Kumkolim industrial estate. On investigation, it was seen that a heap of garbage dumped behind the Kumkolim industrial estate caught fire on Saturday. Firefighters immediately rushed to the site to control the fire. Local resident Viraj Desai said this is a serious issue and police should register an FIR and investigate the matter, how huge amount of garbage was dumped there and who set the garbage on fire. आज सकाळी अराउंड 10:30 म्हाका एक फोन आयलो की ऊज लागलो म्हणून IDC. सो आमी सदांच्या भशेन हांव एक म्हणलें रावंड मारया. पयल्या बरो व्हडलो दिश्ट पडटालो धुंवर. सो मातशें मुखार गेल्या पयल्या सगळ्या ऊज पेटलो आसा आनी वयर तें आसता तें फॉरेस्ट आनी बारीक जनावरां आसता थंय ना म्हण ना. पावताय आमगे सकयल सुद्दां पावताय थोडी पाकड बिकड ते तसले सगळे. सो पयल्या सगळो ऊज पेट्टा. पेटलो म्हणटकीर मातशें मुखार गेलो म्हणटा कुंकळी पुलीस स्टेशनार फोन केलो आनी एक फायर एक फोन केलो कित्याक हिंगा लागीं आसा तें. सो आफ्टर दॅट येयले म्हणटकीर भितर गेल्या गेल्यार ती सगळी वेस्ट डंप जालो आसा. वेस्ट म्हणल्यार कितें प्लास्टीक वेस्ट सगळो, मागीर गाडयांचो ती स्पॉन्ज बी उरता तसलो वेस्ट आनी इवन हॉटेलाचो वेस्ट, फूड वेस्ट. म्हाका दिसता ही ती प्रायवेट प्रॉपर्टी काय सोशोदात ती प्रॉपर्टी ती म्हाका तशें करून खबर ना, पूण वेस्ट इतलो आसा की वेस्टा पयलीं आनी तुज्यान सांगो येना बाबा तो उज सांजेर सुद्दां चलतलो असो म्हण. आतां फायर ब्रिगेड गेला आनी एक गाडी कितें भरून हाडपाक आनी CMCचो हें आसतना गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट आसतना तरी लोक तरी अशें करून उडयता जाल्यार हांव मागता CMC कडच्यान की आनी कुंकळे पुलिसा कडच्यान तेमी FIR लॉन्च करचो. कित्याक दोंगरा उज पेट्टा आसलो आनी दोंगरा तरी सबंद उज पेटलो जाल्यार दोंगर त्या वटेन सुद्दां आसा, केपी पडटा कॉन्स्टिट्युएन्सीक. सो सगळीं आनी कोणाचे तरी जिवा आनी जनावर कॅटल क्रेजिंग ग्रावंड तो जनावरांय लोकांनी मातशी चिंतो जायें बाबा आपल्या गेली एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता म्हूण अशें करून उज ह्या टायमार घालचो न्हू. कित्याक गरमी पळय कशें आमकां थिंगा उबो रावन आनी तुमकां पत्रकार भावां सुद्दां उबो रावन कळ्ळें आसतलें. सो मागता ऑथॉरिटी कडच्यान, लोकल ऑथॉरिटी आनी कुंकळी पुलिसा कडच्यान की जो कोणी तो भितर उडोवपाक दिला कित्याक रिस्पॉन्सिबिलिटी आसपा जायी तेंचेर FIR जावचें म्हूण तुरंत.